सरकारचे जलस्रोत मंत्री सुभाषबाब शिरोडकर हांच्यांनी एक विधान केलेलें आसा की कणकुंबी हांगासर कळसा जो प्रकल्प आसा तेतूंतल्यान पाणी जे सध्या वयता मलप्रभेच्या खोऱ्यान, तर ती वस्तुस्थिती न पळयता तेंच्यांनी ते विधान केलेलें आसा की कर्नाटकान अजून मेरेन म्हादयचें उदक जे आसा ते व्हरपाक तांकां यश येयल्लें ना, पान हल्ललें ना अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा। हातूंतल्यान स्पश्ट जाता की जवळ जवळ 4.5 वर्सां राज्याचो जलस्रोत मंत्री आसपी एक वरिष्ठ मंत्री आपले अज्ञान हांगासर आमकां दाखयता काय कितें। कारण गोंय सरकारान 2018 जी याचिका दाखल केल्ली आसा ती अवमान याचिका आसा। हाच्या पयलीं 2006 जी म्हादय बचाव अभियानाची याचिका आसली तर त्या संदर्भात स्पष्ट आदेश दिल्लो सर्वोच्च न्यायालयासमोर आमच्या कर्नाटकाचे तेन्नाचे जे वरिष्ठ वकील आसले वली नरिमन की आमी पाणी वळोवचें ना आनी पाणी वापर करचें ना, पूण ह्यो जे आश्वासन दिल्लें ते आश्वासन न पाळटा कर्नाटकान कळसा जे आसा नाला तेचे उदक जे आसा ते मलप्रभेच्या पात्रान हेल्लेलें आसा। आनी ह्या संदर्भात गोंय सरकारान आपली याचिका जी आसा ही पयली म्हादय जल विवाद लवाद आसा तेंच्या समोर मांडलेली आसा। ही वस्तुस्थिती आसा, ही वस्तुस्थिती गेल्या 4.5 वर्सां आपूण आपल्या दोळ्यांनी मंत्री ह्या नात्यान तेंच्यांनी पळोवपाक जाय आसली। गोंयचे सद्याचे जे जलस्रोत खात्याचे मुख्य अभियंता आसा आनी तेंची जी व्हडली म्हादय सेला खातीर टीम केल्लेली आसा, ह्या टिमीन आयज मेरेन थंय भेट दिल्लेली ना। तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय आनी एकंदर कशा रितीन उदक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात मलप्रभेच्या पात्रान वयता ह्या संदर्भात पळोवणी करची आनी मागीरूच उलोवची। सध्या ह्या संदर्भात गोंय सरकार जे कितें उलयता ते पुराय लोकांची दिशाभूल करपी आसा आनी गोंय सरकारान हो प्रश्न जो आसा हो गांभीर्यान घेवपाक जाय, नाजाल्यार ह्या प्रश्नाचेर आमची फसवणूक जातली हातून मातूय दुबाव। The voice for Coin.